आयचो व्लॉग स्टार्ट जाता पोसऱ्याकोसोन आनी पोसऱ्याकोसो सामान घेयलें आनी आम लागोली आमगेले वाटेक. हाय गायज, कशें तुमी सगळीं? सजमता तुमी सगळीं बरें आसता म्हूण. तो राज आम वयताय जसीगे. पयलीं सद्या आमगे ताड पळो आहा, so please ignore my voice and now we are on our way आनी वोसोन मेळया मागीर, बाय. कशी आहा आंटी? तूं बरें आहा मुगे? We finally reached आनी चोय जसगे मामा हे आनी इंट्रोडक्शन नाका, तुमी वळखते आसतली सगळीं. आमी व्हिडियोजान चोयले आसतो न्हू तेगे मामीको जसिकेल्या. Hi everybody, how are you all? जसीन बरी घोस्ता च्याव केलोली आनी एबनर जाल्यार 2 कप पिलो च्याव. ताका च्याव लायक जाता आनी चोय तो कितको पित्तो. लिंबू पाणी बोर कोता तें कोतालें आनी आत कडक चाय कोत्ता. ताका सांगपा सायड बिजनेस ओपन कर म्हूण चाय आनी लिंबू पाणीचें. आतां आमी वयताय काजू काडपाक. And Amber is enjoying her kaju katli. Yeah, very nice. Yes. जसे की सुण्यान बरे क्यूट पिल काडले आनी ते पिली आसोन आम छाटल्या भोंवता पिंकी तेगे डॉगी आहा ते. चोय पिल केश दिसताय ते सांगाय कमेंट कोन. एबनराचो पोती पोती देखा आपने लापरवाही का नतीजा है. पोती धोला पोती हो पोती हो. अरे चोय आमगे बॉडीगार्ड येता हाडल्यान. नांव कितें गो तेंगेली? पिंकी. What what pink? आगो हुंयच गो सुनिया बेट दाखय थंय. हली स्पेशली रशिया सो चॉकलेट घेने. Thank you for the chocolate. उसने बच्चा निकाला है, पता है ना तुमको? तुमको नाम पता है उसका? हाँ, उसका नाम है पेपर. कौन? पेपर. पेपर. एम्बल लागे सुणे एम्बला बरा डांस कोताले. मागीर डांस चल चलता तेंगे आमकां ऑफर येयलो च्याव पितो काय. कॉफी ओके चलेगा. अली नाली सगळ्यां आलिया च्याव आनी म्हाका हाडली गरम गरम coffee. Thank you for the tea. आम च्याव पिली कॉफी पिली आनी लागोली वाटेक आनी वयत वयतना आमकां मेळो डिगन. डिगन येयला डिगन. आम सगळी इस्रायल फोर्सा. आमगे मोयच्या सोचो ओय सगळी येताय. इसको दिसा कि हम चले पहाड़ों पे गुनगुनाती बोर ना न्हू हांव देखून मुगे सूर वयर सकयल जाल तो थिंगा, नाजाल्यार बरो येता आहलोलो. एकूच आसता तुमी. मामा म्हाका आयज हेजूडकास येयलो हेगे नेटी मातशें ना गे आमी एशी वयता न्ही. आमी पयलीं उडगास करीत वयता आनी आमी सामकी पीश लागलो थिंगा आसा आसोन. वाटेर झगडी जावपा लागली. झगडा काय रे भुरग्यांनो? ए थिंग गाय गाय हाय गाय हो. ए कोणाक गेले? आवय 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 आवय. एमे एमे हॅलो आंबा आंबा आंबा. कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? हांव न्हू तेंगली भाशा उलोवन तेंको चोयतालें, तेंका सोजमोत जालें हांव कितें उलयता तें. आमा आवय आवय सगळीं भुरग्यां फ्रेंड. तूं वग राव. ए चुप कितें कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? प्लीज इग्नोर देम आनी तुम न्हू ही ब्युटी चोयाय, नेचर चोयाय तुमी. अरे कोण है रे? कमल. ये इसको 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 पकड़ना पड़ेगा। क्या किसका है? नहीं गिरेगा, देखना। किसको गिरेगा? लोटस। इसको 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 खाते हैं। हाँ लोटस खाना। इसको ऐसे काटता है ना। हाँ। ऐसे छिड़कने। ये भाजी खाता है, भाजी। सो ये खाता ही हुई। ये ये फूलेगा ना बाद में। हाँ फूलेगा। Thank you. White colour का। पिंक नहीं है? नहीं, पिंक का ये भी पिंक रहेगा ये पूरा। वो नहीं खा रहा। इसको भाजी खाता है। हमारे 10 रुपये गांव में। किधर का है तो? मैं आसाम से। ये क्या है? स्वीट पोटैटोज में। इसका है पता नहीं, किसी का तो होगा, पक्का नहीं है ना, नहीं आया है लगता है। है ये मिट्टी ऊंचा ऊंचा है ना। हाँ हाँ, इसका अंदर होगा। तांबड़े बाजी। अच्छे न्हू तुम सगळें एक्सप्लेनेशन दिता बट कॅमेरा ऑफ आसत तेदोणा आनी सांग म्हळ्यार you get lost. चोय एबनर एबनर ती हुंय पावली ती आमकां खबर ना हुंय आहाय ती. काजू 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 करीत आम हुंय हुंय वयताय म्हण देवा खबर. I hope आम सारकी रस्त्यान वयताय, आम कोणाय शेतांतल्यान वयताय. आनी आंटी हुंय ती खबर ना, आंटी तेंचे बारा मुखार आहा. पेपर तो गे सुनिया ना, पेपर that बेस्टीज paper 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 हरी ये हरी मिर्ची आवानी. ब्लैक पेपर, हाँ धनी धनी नहीं, not धनिया, काली मिर्च काली मिर्च. मेरा मम्मी को चक्कर आ रहा है. Guys, do you all have any idea आम हुंय वयताय तें? प्लीज तुमकां दिश्टी पडटा आमगे रस्तो जाल्यार प्लीज आम कमेंट करून सांगाय आम हुंय जंगल आहाय ती. म्हाका एसको फील जाता आम एमेझॉन एमेझॉन फॉरेस्टा पावलो आहाय आनी ती टार्झन आहाय ती मुखार आहाय ती काय ती. मुर्गी का पाव लेकर आया. हाँ उधर चलता है, तुम भी खाते होगे ना? 10 रुपये करके बिकता है, उसमें मसाला वगैरह अच्छे से। अरे सांगते फ्रिजी दवर या बाकी होतो हुई। कुत्ते को डालने को लेके आया, मेरे को बोलते लाए होते हैं, मेरे को खाने को चाहिए। नहीं वो भी खाता है। जितना भी चाय पिया था वो चला गया। खरें होरोच बार बारागली. I am very much jar. Scene है, वाह क्या सीन है. शी आतां बोयलान आम केसो धांवडायले सायबा. एक्सपिरियन्स ते बोयला बोयल सकाळ मिलू बोयल उडयता ते केसो धांव आमगेलो आमगे आवाजाचेर एक होरोच माताली. हय देवा ती हुंय आहाय हांव वयते शुंयच्या हुंय मेळो न्हय ती. धांव धांवडायना तो नांव तो चोय काय बरो तो आमकां धांवडायन तो आतां बरो उदका फ्रेश जाता थिंगा. ए देख सोणा काय आं तो आमकां धांवडायले तेणें थिंगा. आतां चोयल ना तुमी आम धांवता ती मातशें बांदून दवराय तेका, बांदून दवराय. आम कितें जालें जाल्यार कितें $2,000 years later. पावली फायनली टू our destination. केसो घामेल तिचे सुणी पावली तिवूय आहाय चोय. कितू काजा हाडाय रे पोत बोरी. मागीर रे काय म्हणून काजू झाड, काजू झाड बेबी आहे बेबे. बेबी झालं काजू दाखवे. आंटी काज घे काज घे. मागीर तूं आम तूं कित्याक तुमकां खबर आहा तो रेड थोडो आम धांवली धांवली. काज गो तुगेलो तूं बोब मान घेवन येयलो मुगो आमकां. अच्छा ओए ओए इधर आ, इधर काजू है. अरे वो पका नहीं है, कच्चा है वो. नहीं रे ना पका न्हू तो कच्चा तो कलर माता. जॅसी न्हू कॅमेरा ऑफ जाता तो सांगत आनी ऑन जाता थोडा. चल हुंय आई रेडी आ गेला. चिल्ड केला. ओ तांबडे आहाय ते सामान सामान. ओय कितें आंटी ते आनी कितको जाय ताज्या न्हू कितको हाडाय. अच्छा धांवली वयर सारकी तेन्ना म्हळ्यार ते रेड्या दवरलो थिंगा. आतां आम घार वयताय कित्याक आमकां काज मेळना. ओय हांवें ऑलरेडी सांगिलां ही वचोन खंयच्या लिपल्या रे हांव 5 तेज पोतून धांवलें. खूंय धांवताय गो आंटी तूं बारा सोड म्हाका धांवतलें. इथिंग मोकी रोयलो हांवें खंय कोन न्हू गो कोन मोको बुट्टा. सांग रे अरे बोल रे. क्या बोलूं? हाँ बेबो बोलो क्या दिखा रहा दादा तुम? ये किसका घर है? ओ अरे এটা হাপর গা ঘর হয় হাপর ঘর বুঝিবা না পাইছো পাইছো আমার তাতে লড়া ছোৱালী হলে ইয়াতে আমি অসমৰ বে आसामी दे. ओए अभी ये वीडियो में पूछूंगी जिनसे भी पूछना है तुम लोग क्या बोला. अगर कुछ गंदा होगा ना मैं तुम लोगों को छोड़ूंगी नहीं. पिंकी स्विमिंग पिंकी. आणि गाइस ते सोरपागे गोर हुई I don't know. ये देखो गोवा के अंदर सबसे फेमस स्विमिंग पूल है. स्विमिंग पूल है स्विमिंग कोता है गेली लोला काळा आहे अनु आलो काय स्विमिंग कोता दोगांय नाही स्विमिंग. ओ सगळ्यांक गेलो फेवरेट स्विमिंग पूल. सुण्या गेलो रेड्या गेलो सगळ्यांक गेलो. क्या है? कौन है? नाग नागिन है. नो फिश फिश मच्छी है मच्छी है यार अपना. तर आतां सनसेट दाखय तुमकां आनी मागीर आम आमगे वाटे लागतली पोतून घार वचपाक. आनी व्हिडियो आख्खोच चोयाय आनी व्हिडियो लायक जात जाल्यार लायक करपाक विसरो नाकाय. मुगे फोन कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? बाकी ज्यादा एक सोडा आलो. कित कितें सांगता कोल्यागे घर हुंय आसकोन. होट मारा जैसी होट मारा लाइट कोल्या के घर हुई ते सुरिया के घर बेचते आंटी हंसता. आंटी तू कित म्हणटाली कित रेडो कितें रेडो रावता आतां आमकां मारपा देवा रावता. ये देखो बहुत ही ताकतवर इंसान है। इस तरह से Thank you so much, तुमने हमारा जान बचा दिया। I don't know that why you are saying. ए ए बेबो, ये क्या है? 203 साल का बुढ़ी का बाल है। सारे बच्चा लोग वापस आ रहे हैं स्कूल से, वो देखो ट्यूशन से आ रहे हैं बच्चा लोग। साइंस कॉलेज में दाखिला देने के लिए गया। हाँ, पढ़ के आ रहे हैं वो लोग। Good night, bye bye. Guys, video like like करो, शेयर करो, पैसे ना करें, and don't forget to subscribe if in case you all are new. Then bye bye. Hello Ambert, Ambert आम बोरी बोरी दिसवा बो ना तू हुंय आलो तू येवपाक। आगो हांव म्हज्या पोटाक घांस मारता म्हूण टॉयलेटाक गेल्लो। सिरियसली घेयना काय एम्बर्ट होकाण मारतालो। एंड विथ this आयचो व्लॉग का टाटा।